हांव इलेक्शन लढटा, म्हजे संबंध तोडना, म्हजे जे संबंध सुदीन ढवळीकर सरा बरोबर आसा ते आयजूय आसतले आनी फाल्यां उरतले. जस्ट बिकॉज कोण म्हाका टिकेट दिना ताचो निमित्त हांव ताजे कडेन म्हाजे संबंध तोडचो ना. याद धर, MG म्हणून वचपाना हांव थंय. सुदीन ढवळीकर त्या मनशाचेर म्हाजें प्रेम आसा आनी हे लायफ टायम उरतलें की जो पावला 1% सुद्दां ताचे ऋणी रावप आनी ताच्या बद्दल सर आनी म्हाका ताच्या बद्दल मनांतल्यान प्रेम आसा. काल सांगल्या प्रमाणे पोटनिवडीक रावतले आमी. तुमकां खात्री आसा की टिकेट येतली, नाजाल्यार आमी इंडिपेंडंट तरी वतले, पण अनओपोज जावपाक दिवचे ना, हे श्योर. इलेक्शन हे जातलेच, हो डेमोक्रेटीक रायट आसा, आमचो हक्क आसा ताका, आनी ताजेर हांव काल सगळें कितें उलोवपाच तें उलयलां. सो आय एम कंटेस्टिंग एंड वी हॅव स्टार्टेड अवर वर्क. ना पळय, एक गजाल समजून घे, कितें आसा की हांव सुदीन ढवळीकर सराक हाजेर खंयच डिसरिस्पेक्ट करना, कारण दे आर इन टू अलायन्स, दे हॅव टू वर्क फॉर द पीपल. तांच्या मंत्रीपदा खातीर खूब लोकांची खूब कितें कितें कामां आसता, ती खूब कामां तांकां करची पडटा. सो ताजेर हांव कांयच उलोवंक शकना, काय उलोवचोय ना त्या बाबतींत. केतन भाटीकाराक रावपाचो संपूर्ण हक्क आसा. आमी 77 मतान पडल्या. म्हजे कार्यकर्ते, म्हजे लिडर्स, म्हजे कावन्सिलर्स, म्हजे ZP, म्हजे पंच मेंबरान म्हाका सांगला की केतन आमकां फुडें वचूंकूच जाय आनी त्या प्रमाणे आमी फुडें सरतले. पूण आतां जर समज तूं दुसऱ्या पक्षाच्यान किंवा इंडिपेंडंट जर इलेक्शन लढलो जाल्यार MGक फोंड्या फूट पडटली अशी दिसता तुमकां? ना, म्हाका कांय तशें दिसना. परत तुका हांव सांगता, हांव इलेक्शन लढटा, म्हजे संबंध तोडना. म्हजे जे संबंध सुदीन ढवळीकर सरा बरोबर आसा ते आयजूय आसतले आनी फाल्यां उरतले. जस्ट बिकॉज कोण म्हाका टिकेट दिना ताचो निमित्त हांव ताजे कडेन म्हाजे संबंध तोडचो ना, ताजेर काय वायट उलोवचो ना, कारण म्हाका तांच्या बद्दल भरपूर आदर, प्रेम आनी माया आसा, ती हांव खंयच वचपाक दिवचो ना. की सुदीन ढवळीकरा कडेन आसतले आनी म्हाका अजुनूय खात्री आसा की म्हाजो बोलो जो आसा आनी म्हजे जे हांवें काळजान जें काम केलां तें म्हजे कापले गेल्ले वचचें ना, हेजी म्हाका पूर्ण खात्री अजुनूय आसा. कारण टिकेट ही डिक्लेअर जावं ना अजुनूय. इमोशन्साचेर मनीस कितें उलयता, सो लेट अस वेट फॉर द रायट टायम. ते 100%. What makes me 7,541 votes makes me what I am today. It is the people from every community, every religion, every person from Rising Ponda who has stood by me, irrespective of caste, creed and religion politics, irrespective of money power, irrespective of political power. The people who have stood by me with love, affection and my hard work makes me stand strong for the people of Ponda. You cannot back down under any political pressure. Whoever comes, we have to keep rising. Victories and defeats are part of life, not heart of life. Let's keep working for Rising Ponda. But you understand, once again I'm telling you, I'm sure I'm going to get the ticket. If not, I'm contesting independent. So when I'm contesting independent, there is no scope for staying in any party. So काल बरोबर रावतले पण तुम्ही जर MG सोडून दुसरी पक्षान किंवा इंडिपेंडंट राव, जर दुसऱ्या पक्षान गेले समज आनी टिकेट दिली तुमकां, जाल्यार ते तुमचे हायर जे हायकमांड आसा ते तुमचेर विश्वास दवरतले? न्ही, हांगा विश्वासाचो प्रश्नूच येना न्ही. तुका समजना की तांच्यांनी डिक्लेअर केले. सी अंडरस्टँड, आय हॅव टू थिंक अबाउट माय सेल्फ एंड माय पीपल. 2027 इलेक्शन आसा. आतां जो मनीस म्हाका सपोर्ट ह्या टायमार करूं शकना, जेन्ना हांव 77 मतान पडला, सिंपथी म्हाकाय लास्ट 4 वर्सां पासून आसा, ते मनीस मागीर म्हाका 2000 येता त्या 27 सपोर्ट कशें करतले? तांकां हांव खंयच्याच लेवलीचेर प्रेशर दिवंक शकचो ना न्ही. कारण ज्या मनशाक तुमी आतां वॉकओवर दिवंक शकता की सोदतात दिवपाक, त्या मनशाक 8 म्हयन्यान परत तुमी हेच म्हणटले की अरे बाबड्याक 8च म्हयने मेळ, ताका ताजी कार्यक्षमता आनी ताजो जो कॅलिबर आसा तो प्रूव करपाक मेळत ना म्हणून, तेन्नाय परत आमी फाटीं सरप? तशें जावचें ना. सो लेट मी प्रूव माय सेल्फ नाव. परत 27 म्हाका एक बॅकअप मेळटलें की बाबा भाटीकारा कडेन 500 मतां आसा की 5000 आसा की 10,000 आसा, ते म्हाका कळपा खातीर आय एम नॉट इन द पार्टी. इफ दे से नो टू मी, देन वाय विल दे गेट डॅमेज? देर इज नथिंग डॅमेज. सुदीन ढवळीकर इज अ व्हेरी स्ट्रॉंग लीडर. नोबडी कॅन डॅमेज हिम. पळय, ज्याने ताका डॅमेज करपाचो प्रयत्न केलो ताका डॅमेज करूच करूं शकना. उमेदवारी लढयली जाल्यार हांव उमेदवारी लढयली म्हळ्यार आतां अजुनूय अलायन्स टॉक चालू आसा. यू नेवर नो वॉट मायट हॅपन. कित्याक बेश्टे आमी फुडें उलोवंक जाय? देयर इज अ लॉट टायम टू गो. लेट द कॅन्डिडेट बी डिक्लेअर मरे पळय. जर रितेशाक सोडून जाल्यार तुमी कितें? म्हाजो रितेशाचेर कांयच वायट पडना. आय हॅव हायस्ट रिगार्ड्स फॉर देम. अंडरस्टँड, दीस इज नॉट अगेन्स्ट रवी सर. रवी सरान लायफान सिंपथी घेनासतना रवी सर काय नासता तेन्ना रवी बारांतल्यान गोंयचे चीफ मिनिस्टर जाले, हे समजून घ्या. ती तांची खरी लिगसी.
ज्या मनशाक कोणाचो आधार नाशिल्लो, कोणाचो गॉड फादर नाशिल्लो, ताणें आमच्या सारक्या गोरगरीब भुरग्यांक दाखोवन दिला की कोणाचीच गरज ना. जर तुज्या मनात जो विल पॉवर आसत जाल्यार तूं खंयच्याय लेवलीचेर पावूंक शकता. आनी हांव त्या फुटस्टेपाचेर फुडें सरता. रवी सराची जर खरी लिगसी जर कोण फुडें व्हरूंक शकता तो केतन भाटेकर. हांव फुडें सरतलो. त्रास जातलो न्ही. म्हाका सांग, तूं खंयच्या बिजनेसीचेर वचून लोकांक सांगतलो की ना म्हाका उतर दिला. खंयचें उतर? कोण दिता उतर? येवन कॅमेरा फुड्यान दिता, देवा झरेश्वरा फुड्यान कोण उतर दिता? तशें नासता. इट इज राजकारणाक आपलो बेज हो आपणे सेट करून फुडें वचपाचें आसता. सो हांव म्हजो बेज बऱ्या तरेन सेट करून फुडें वता. हातून कोणाक दुखोवपाचो प्रश्नूच येना. रितेशाक दिली ना दिली आनी कोणाक दिली ताचेर म्हाजें उलोवणेंच ना. बीजेपीच्या कॅडराकूच दिवपाक जाय, अलायन्स पार्टनर दिवपाक जाय. म्हाका दिसता की हांव सेकंड आशिल्लो, जिखलो, डिक्लेअर जालो आनी केतन भाटेकर 77 मतान पडलो. हे अख्ख्या गोंयान आनी भारत देशाक खबर आसा. ती म्हजी सिंपती जितली आसा ताच्या डबल सिंपती म्हज्या कार्यकर्त्यांक, म्हाज्या लिडरांक, म्हाज्या बरोबर राविल्ल्या अख्ख्या गोंयच्या नेत्यांक, लोकांक आसा. तांकां कोण सिंपती दितलो? तांकां हांवेंच दिवची पडटली ती हांव. जर तुम्ही दुसरी टिकेटीचेर तेन्ना तुम्ही एमजीचे सपोर्ट मागतले? पळय, समजून घे, हांव परत तुका सांगता, म्हजो सपोर्ट आनी म्हजे कार्यक्षम फाल्यां हांव इलेक्शनाक रावतलो तेन्ना हांव सुदीन ढवळीकर सराक वचून नमस्कार करून फुडें सरतलो. याद धर, एमजी म्हणून वचपाना हांव थंय. सुदीन ढवळीकर त्या मनशाचेर म्हाजें प्रेम आसा आनी हे लायफ टायम उरतलें. अशें तुमकां भरपूर लोक मेळटले की जांकां टिकेट दिवना या सपोर्ट दिवना ते लोक वायट उलयता. हांव उलोवचो ना. जो मनीस म्हाका पावला, तो मनीस समजा आतां म्हाका कांय कारणामुळे पावूंक शकना, नो इश्यूज. म्हाज्या आवय बापायन म्हाका शिकयला, म्हाजें अपब्रिंगींग अशें आसा की जो पावला 1% सुद्दां ताचे ऋणी रावप आनी ताच्या बद्दल सर. आनी म्हाका ताच्या बद्दल मनांतल्यान प्रेम आसा. कारण ज्या गोर गरिबांक तो पावला, म्हाका दिसना आनी कोण इतलो पावला ह्या लेवलीचेर. म्हज्या दोळ्यान पयली आसा. ती कॅन्सर केस आसूं, ती हार्टाचो इश्यू आसूं, ती सर्जरी आसूं, कोणाक खंय हॉस्पिटलान बॉम्बे व्हरपाचें आसूं, कोणाक एअरलिफ्ट करपाचें आसूं, कोण पॅरलायज जाल्लो पेशंट आसूं, ताका नर्सिंग शिकोवपाचें आसूं, ह्यो खूब गजाली सुदीन ढवळीकरान केल्या. सो टिकेटी खातीर जर हांव हे सगळें बरें केल्लें विसरतलो जाल्यार मागीर म्हाजें मनीसपण उरचें ना. सो माय रिस्पेक्ट टू हिम इज ऑलवेज हाय अँड दॅट वील ऑलवेज रिमेन. फोंड्यान एजंडा आहा, फोंड्यान डेव्हलपमेंट ही एका टायमार पात्रांवान केल्ली रवी सरान, ते कोण ना म्हणना. पण फोंड्यान एजंडा पळयता जाल्यार पयलीं हेल्थाचे एजंडा घेवन वतलो, जे हांव ऑलरेडी उलयलां. आज एक गोर गरीब बहुजन समाजाचो मनीस जाका वचून हॉस्पिटलान, हांव स्वताक सुद्दां बहुजन समाजूच म्हणटा, कारण हांव सकाळीं 7 येता रातचो 11 पर्यंत कश्टकरी समाजाचो काम करता. आनी म्हाका वचून म्हज्या फॅमिलीक सुद्दां जर कितें जाल्यार आमी जेएमसीन आयजूय वता, खुबशे फॅमिली मेंबर्स. सो आयडीन कित्याक फॅसिलिटीज ना? बरे ब्लड बँक जावचे, बऱ्यो एम्ब्युलन्स सर्विसीस जावच्यो, बरे सर्जन 24 तास आसचे, बरो सिटी स्कॅन MRI असो. कितल्या लोकांक हांगा तुमकां सुद्दां बशिल्ल्यान हांव मिडियाकूय आज विचारता, तुमकां सुद्दां जर घरान कोण इमर्जन्सी जालो आनी सर्जरी करची पडली ऑर्थो एक्सिडेंट जावन, कोणाक 4-4 लाख 5-5 लाख परवडना मरे? तुमी मानता? तुमकां सुद्दां जेएमसीन वचून लायनीन रावचें पडटा. आमी हे फोंड्या केन्ना दितले फॅसिलिटीज? तेन्ना कोणाकूच त्या मनशांचेर समाज प्रेम तेन्ना कोणाक याद येना. काल शेनवारा एक चली एडमीट जाले, आयतारा ब्लड रिपोर्ट कोरोना त्या चलयेचे, पांय ताजो मोडिल्लो. सोमारा सर्जरी जाल्या, आयतारा कित्याक सर्जरी जावना? हे प्रश्न आमी कित्याक विचारना? फोंड्या ब्लड बँक ना हो सातत्यान क्वेश्चन कित्याक विचारना? भाजपाक सपोर्ट करतले. म्हाका एमजी टिकेट दिना भावा, तूं कितें विचारता? म्हाका विरुद्ध लढटा न्हू तूं. समजून घे न्ही. जेन्ना युती जाली म्हणटकूच म्हाका रिजायनूच करचो पडलो. सिंपल गजाल मरे. तूं एका आतां तुज्या न्यूज चॅनलाचे डायरेक्टर आहा, तूं दुसऱ्याचे डायरेक्टर बसूं शकना रिजायन जाल्या शिवाय. सो आय हॅव टू रिजायन एंड कंटेस्ट, बट आय एम शुअर आय एम गोइंग टू गेट द टिकेट. इफ नॉट आय हॅव टू रिजायन. इट्स लायक दॅट. बाय इलेक्शना पयलीं झडपी इलेक्शन जातलें. सो यू नेवर नो झेडपी बरोबरूच आमदारकी जावंक शकता. 45 डेज उरले. नोटिफिकेशन कितलो दीस लागता? एकाच बरोबर करप जाल्यार एकाच बरोबर जाल्यार सारकें